तेणें म्हाका भितर बंद करून दवरलो. म्हाका सांगतालो तुमकां नाका म्हूण. या या We just came from the hospital. We had gone in the morning to see some patients. And while coming back, we were just talking to ourselves and we were saying how good the Lord has been to us. If God had to deal with us according to what we had done in the past, we should have not been in the hospital. We should have been dead and gone long time back. But it is God in His love, in His mercy, who has kept us healthy. Our children are blessed. So many beautiful things have happened. सकाळीं सान हॉस्पिटलांत ब्रदर स्वताचे भशेन कुवेट येयलो म्हणटकूच वयता ते भशेन एकलो भाव आमचो आमकां घेवन गेलो आनी जायते जाणांचेर वचून मागणें केलें आनी सारकी परिस्थिती तेंची बिगडल्या. बरे मनशांक आमी मेळोंक नात, सारकी जेंची परिस्थिती बिगडल्या तांकांच आमी मेवल्यात. आनी येता तेन्ना आमी म्हणटाले आनी त्या लोकांचोय प्रश्न थंयच, हें आमकां कित्याक, हें आमच्या भुरग्या बाळांक कित्याक हे भशेन दुयेंस, कित्याक आमकां हे त्रास, कित्याक आमी हे कश्ट सोंसतात, देव आहा असले तेंचे प्रश्न म्हणटकूच ब्रदर म्हणटालो आमकां देवान जरी तर आमी जें वायट जिवीत जियेलां तेजे पासून जें कितें आमकां फारीकपण आसलें तें तर आमचें तोहेंच दवरलें जाल्यार न्हय आमी हॉस्पिटलांत पूण आमी मरोन काबार जातले आहले, जायते जाणांचें जिवीत पाडूय घालून काबार जातले आहले. पूण देवान आमची काकूट केली. तें तुमकांय बीन जरी तर आमी आयज हिंगा बसून आहात, आमचे अशीं उलोवंक जाता, चलोवंक जाता जाल्यार आमी देवाक आर्गां दिवपाक गरजेची. जेन्ना आमी बरीं आहात तेन्ना आमी फकत चुक्यो काडटात दुसऱ्याच्यो, फकत आमी उणेंपण जें कितें आहा तें उलयतात. पूण जें कितें दिलां दोळ्यांक इस्त, कोण एकली बायलेचें ताजो दोळो बंद जाल्लो आहा, तिका उगडास येयना, प्रेझेंट तिका खबर ना, तिचे फाटले उगडास काडटा ती. She is still talking 30 years back. 30 वर्सां जें कितें जाल्लें ते हितूंक आहा, ती फायल आहा तेजी, नव्यो फायल्यो उगडास उरोना तिका. सो म्हणटा कितें आमकां देवान इतलें दिलां आसतना आमी फकत जें कितें ना तें उणें आहा तें खबरो उलयन आमी आमचें जीव पिड्यार करतात. देवाक आर्गां दिवपाचें जाणून आमी तितूंक सांपडलेलीं आहात. I believe my sister Pia must have spoken that she always longed to come to Kuwait. She was always insecure and she always wanted to come to Kuwait to earn dinari. Dinar, okay. हय, जो हांव चिंततालो कितें, जो कोण मनीस गाल्फाक वेता वो हूंय तर भायल्या देशांत वेता, जरी तर तो मनीस भायर सोदता तेन्ना घरांतलो चिंतून गेलोलो की हांव जेजूक परगटूंक वयता जाल्यार ताचें जिवीत सदैव आनी फळादीक जावपाचें. पूण आमी सगळीं जीं भायर सरोन येयलीं आमच्या गांवघरांतलीं, आमी कितें चिंतून येयलीं, आमी कामाक वेतात, आमी पयशे एकठांय करूंक येतात, आमी घोराबो पोसूंक वेतात, त्या मनान येयलीं आनी आमी जें कितें चिंतलोलें तें आजून जावंक ना. घोराबो पोसूंक आमी पावनात, शांती वो कितेंय करूंक आमी पावनात. आहा आमचें अशीं थिंगा घर, पूण आमकां सुसेग ना थिंगा रावपाक, कित्याक आमचें दानमोन आहा आजून एकठांयता तें पावना. म्हजे बायलेक जेन्ना आमी हिंगा कुवेट हाडलीं आमकांय जायतें दिसतालें आनी आमकां दिसतालें आमी जायतें जें आमच्यांनी एकठावपाक जातालें तें आमी सोडून गेलींशीं दिसतालें. आनी ताका लागून बायलेक सदांच दिसतालें की हो जागो आहा जंय आमच्यांनी आमची गिरेस्तकाय घेवन आमचो घोराबो वाडोवपाक जाता म्हूण. पूण देवान दाखयलें जेन्ना आमचेशीं देवाचें उतर आहा, कुवेट येवन दिनार एकठांय करून घोराबो चलोवंक जायना, पूण देवाचें उतराचेर सोत मानून आमच्यांनी आमचो घोराबो चलोवंक जाता, फुडार चलोवंक जाता. सो पोत्तून तेजे तकलेंत एकूच जातालें, तें म्हणटालें म्हाका सांगतालें आपूण कुवेट वेता. मागीर हांव ब्रदराक सांगतालो, तूं ब्रदराशी उलय म्हण सांगतालें ताका. ब्रदराक सांगतालें तें पोत्तून चडशें एक म्हयन्यान 8-8 दिसांनी असल्यो खबरो एक दीस जाली, मागीर पोत्तून फायल पळय सोदताली. सो हे भाशेन It was like everything is going on fine. Suddenly she meets somebody or somebody speaks or some incident has happened. तो रस्त्यार 67 डेजां भितर तो मनीस बरो आसलो ताका मेवलो, ते भाशेन ताका कोण ना कोण मेवतालो आनी कुवेटचे उगडास कोत्तालो आनी ताका दिसतालें म्हाका गेल्लो जाल्यार हांव कितें हे पिरायेर जोडूंक एकठांय करून दवरूंक जाता अशें. Because there was no, when we were doing God's work, and as you know, there is no collection, there's no money involved. So the first thing comes with our natural thinking, what will be my future? What will happen to my children? How is, there will be so much of insecurity.
मेवलो तोय मनीस कोल्लो मेवलो जो ताची सुरवात कोत्ता देवाच्या उतरान तेन्नाच तेजेशीच कांय दिसती पडना. सपोज आमी एक बऱ्या पास्टराशी वो बऱ्या प्रिचराशी बीन पडलोलीं तेन्ना जाल्यार आमकां दिसतालें कितें हो सेटल जाल्लो आहा न्हू, आमचें लायफ सेटल जातलें. हो चाललो अनसेटल्ड. सो म्हजे बायलेक वो कोणाकूय जो म्हजी जावं माय जो म्हजी कोणूय जावं घोडे दिसतलें आहलें हांवें म्हाका आतां सडनली येयलें आं सॉरी. पूण ना रे आतां कितें करूं येयलें न्हू म्हणलें हांवें चुको आय शूड हॅव कॅप्ट इट असायड. हो ह्या मनशाची भोंवता तेन्ना कोणाकूय जो आमचो मोग कोता तांकां दिसतलेंच न्हू अरे ही आनी हूंय पडलीं आतां. बरें फास्ट घोड्याचेर तीं आसलीं कितें तरी दिसती पडटालें, गोंवट्याक कितें दिसती पडटालें, बरीं न्हिसोन आसलेलीं. आतां बेश्टींच जाल्लीं हाय आनी हेच्या बरोबर भोंवतात. कोणय हुस्को जातलो वय ना पूण तो हुस्को उरोंक ना. जीं कोण आमकां हसतालीं, जीं कोण आमचो हुस्को काडटालीं, जीं कोण आमकां लॉज कशी तांकां दिसताली आमकां पयल्यार तांकां आतां पयल्यार ह्याच मनशाच्या बरोबर आमी जी सुरवात केलेली ती देवान ह्याच मनशा बरोबर देवाच्या उतरान आमकां वाडयली आनी आमचें जिवीत इतल्या उचल्या पावडार देवान दाखयलां न्हू. तें आजून तुमच्यांनी देखून कुवेट तुमचें आसा पूण तुमचें तें मेळोंक ना आजून. पूण तें आमकां देवान दाखयलें. कितें करून नाका म्हणोंक जें कितें संवसार दाखयता तें स्वत मानूंक, पूण देव कितें दाखयता तेंच स्वत मानून संवसार कितें दिवंक सोदता तेज्या वून व्हडती गिरेस्तकाय आमकां देवान दिली. In Goa, there is lot of people will say, I want to build my old house. Have you heard that? हय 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 हय. The family house, I will go back to in this vacation and I want to rebuild the house or do some renovations. हय हय हय. Have you heard that? येस. Have you heard that? Christian life is nothing but renovation of your spiritual life. हालेलुया. So he came from Goa all broken and shattered. So when he came to India, he met me and I started great. showing him how to renovate your thinking. स्वताच चडशे आवय बापायक गो तेंच्या भुरग्यांक एक हुस्को आसता वचोन घर तें बांदूंक जाय. माय ताका सांगत आसता बाबा घर मोडटा मरे घर बांदूंक जाय. आं आसताय कितें तुमी तुमकां सांगलां आजून घरां तशींच आहात. आं हय आनी हे भाशेन पूत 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 बाडो एकठांय कोत्ता कोत्ता ताका कोण तरी चेडूं मेवता आनी तो आपलें घर बांदूंक लागता आनी तें घर थिंगाच उरता. हय आनी तें घरूय बांदूंक पावना आनी तें मांयकूय पळोवंक पावना. सो हे भाशेन जाता आमची गोत. पूण जेन्ना हांव ताका मेवलो म्हजें घर मोडलोलें, म्हजें मन मोडलोलें, म्हजें काळीज फुटलोलें. जेन्ना हांव ताका मेवलो आनी काजारूय जाल्लो हांव. काजार जावन एक भुरगें आमचें 5 म्हयन्याचें हिंगाच चाललें जस्ट बॉर्न. आय कांट गॅदर फ्रॉम वीच हॉस्पिटल वी हॅड अ डिलिव्हरी. आतां हॉस्पिटलांत भोंवता तेन्ना हांव चिंतालो. When we went to the first hospital, he said, I think she was born in this hospital. दूसरा हॉस्पिटल में क्या लगता है ये हॉस्पिटल रहेगा. सो म्हजी सगल्यो मेमरी आहात त्यो कुवेटच्यो सगल्यांची विसरलो कित्याक हांवें म्हजें धान मन घालें देव कितें सांगता तें चिंतपाक. आजून म्हाका कळना हांव हूंय सालमिया रावतालो म्हाका आजून फ्लॅशबॅक कांयच येयना कित्याक हांवें सगळें सोडून दिल्लें ताका लागून म्हाका तें आजून ना. पूण जें कितें देवान म्हणलोलें आहा जें कितें तेज्या बरोबर 10-12 वर्सां जें कितें ताच्या सांगाता हांव शिकलोलो तितलें म्हजे तकलेन बरे भाशेन उगडास येता. तर जेन्ना हांव ताका मेवलो कितें जालें जस्ट प्लीज गो अहेड. Just no problem. The last shall be the first. The word of God says that. सो तेणें कितें केलें जेन्ना हांव ताका मेवलो ताणें म्हाका पळयलो मोडलोलो तुटोन पडलोलो. काल आमी कितें पळयताले तो इजिप्तकार सोकला पडलोलो ताका सोडलोलो कित्याक तो दुयेंत आसलो म्हूण. कोणें सोडलोलो ताका तेज्या आदल्या पात्रांवांनी सोडलोलो. म्हाकाय तेच भाशेन म्हज्या जिवितांत जालें की जेन्ना हांव बरे भाशेन वावर करिना वो बरे सिमनारींतूय म्हाका सोडलो कित्याक सिमनारीन म्हाका एक्सिडेंट जालो स्लीप डिस जाली म्हणटकूच पाद्रीन सांगलें तुका पाद्रीपण दिवंक जावचें ना कित्याक आमकां बरें सुटसुडीत बरे भलायकेन भरलेले पाद्री जाय. तर म्हाका हांव रागा बरीत जालो हांवें पाद्रीक पत्त्यान दिलें कित्याक हांव तोंडान सुबे जाल्लो. आतांय आसा. आतांय आसा पूण देवाचें उतोर मारपाक हांव आसा. तेन्ना हांव ओकमान मारतालो कळ्ळें न्हू. तें देणें जें देवान दिलेलें तें हांव सारकें उजार करीन आसलो. Actually talking no is a gift. But that time your thinking was wrong and that's why the gift was abused. हय ती देणें जेन्ना आमी नोकोत देवाचें म्हूण तें आमी मालत्राता कोत्तात तें देणें. तें उजार करूंक जाय फकत देवाक आर्गां दिवपाक देवाचें उतर प्रगट करपाक. तर
पाद्रीनी म्हाका सांडलोलो ताका लागून हांव संवसारान नेटान आयलो आनी संवसारांतूय हिंगा थिंगा एक कंपनींत सावन ते कंपनींत जंप कोत्ता तेन्ना थिंगाय म्हाका बरो हें मेळोंक ना, येवकार मेळोंक ना. सो कित्याक हांवें देवाक म्हज्या जिवितांत येवकार दिवंक नासलो, सिंपल. जेन्ना हांव देवाक म्हज्या जिवितांत, देवाच्या उतराक म्हज्या जिवितांत येवकार दिना तेन्ना म्हाका कोणूय खंयच्याय जाग्याचेर बरो त्रातामेंत मेळचो ना. ताका लागून जेन्ना हांव ताजेशी गेलो, ताणें म्हाका पळयलो, त्या इजिप्तकाराक दाविदान कसो पळयलो, तुटोन मोडोन पडलो, ताणें म्हाका पळयलो. ताणें म्हाका पयलें दिलें देवाचें उतर. तेज्या उपरांत दिलो ताणें म्हाका आदार, जेवपाक खावपाक, म्हणजे म्हाका घेवन भोंवतालो, समजलें न्हू. आनी हे भाशेन हांवें पळयलें. आनी ताका जो इजिप्तकाराक तूं आदार कोत्ता तो तुका तुजें सांडलेलें वो तूं कितें आशेता तें तुका दिता. गोंयां म्हाका लागून ब्रदर जॉन्सन गोंयां पावलो, पयलें बॉम्बेच. म्हाका लागून ब्रदर जॉन्सनाक वा आमकां लागून ती पयली इगोज चालू जाली ती म्हणल्यार आमची जू चर्च, कोलीवाडा चर्च, पादाग्नेलाची पिलार फादरांची इगोजीन पयले रितीर कॉमेस जालें. केन्ना 12 वर्सां पयलीं. I used to be only on the street sharing the word because I never got any opening in the church. So it was the first church that I got is in his parish. Where I was broken myself. But same thing, this is all flashback of what is being taught. हांव म्हजें गोर्व तुमकां सांगूंक सोदिना हांवें कितें केलां तें, पूण जें इजिप्तकारा भाशेन जें म्हज्या जिवितांत जालें तें सांगता. आमचेच इगोर्जेंत पयलो जिंगा म्हाका हांसताले, थिंगाच हांव पाद्री जातालो एक्चुली. थिंगाच हांव लोभ घालून आसलो, तेच इगोर्जेंत हांव कुमियांव दितालो, तेच इगोर्जेंत हांव चेडवाच्या मोगान पडलो, तेच सांगता तेच इगोर्जेंत हांव आतां मिसाक वेतालो भायले भुरग्यां सांगा, म्हज्या भुरग्यां सांगाता. त्याच गांवांत वाड्यांत म्हाका पळयतात सगलो, अरे पाद्री जावपाचो भुरगो काजार जालो. आनी आतां एका टायमार आयकलेलें हो कुवेट आहा म्हूण. आतां हो बेकार लवडी भोंवता पळय, कांय ना, कोणागेर रावता, सासू मांयगेर रावता. सो पोत्तून लॉजीक सांपडलेलो. पूण तेच लॉजीक सांपडलेल्या त्याच जाग्याचेर सामारितान वचतरी पोत्तून वेता आपलें बिंदूल सोडून. तेच भाशेन हांवूय म्हजें तुटलोलें मोडलोलें काळीज जेजूच्या उतराशी सोडून हांव गेलो आनी तांकां सगल्यांक पोत्तून जेजूशी हाडलें. हेंच दर एकल्याचें काम. पूण आमी कितें फकत म्हण म्हाका पेकोवणी मेवली, म्हाका बरें दिसलें, तूं तुजें सांबाळ, हांव म्हजें पळयतां. आतां म्हजो घोराबो ब्लेस्ड, माय फॅमिली इज ब्लेस्ड. सॉरी. सो जेन्ना तूं मोडलो, जरूय तर तूं मोडलेलो आहा आनी तूं तर देवाच्या उतराशें येयला, तुका खूब काम आहा. म्हाका दिसलेलें आयज एक्चुली काल येयलेलीं ती कोण कोण आहात कालची हिंगा, काल हिंगा येयलेलीं ती. आनी तुमी कोणाकूय हाडला हिंगा आयज? कोणाकूय घेवन येयल्यान? भुरग्यांक हाडल्यान. व्हेरी गुड. यू ब्रॉट समबडी? व्हेरी गुड. सो एक्चुली न्हू, जेन्ना तूं बांयचेर येता, बांयचेर म्हळ्यार देवाच्या उतराशी येता, जेन्ना तूं पोत्तून येता, तुज्यान एकल्यान येवपाक जायना. एकल्यान तर येयला न्हू, तूं तुजें बिंदूलूच घेवन भोंवता अजून. जरूय तर तूं जेजूशी येयल्लो, तुजें तुटलोलें मोडलोलें बिंदूल घेवन, कोणें कळटा तुवें बिंदूल सोडलां म्हूण, तूं वेता आनी दुसऱ्यांक घेवन येता जेजूशी, तेन्ना कळटा तुजें जिवीत बदललां म्हूण. हें म्हाका, हांव म्हजे वस्तूंगी सांगना, सॅमेरिटन वुमनाचें हें. दर एक पवित्र पुस्तकांत जें कितें घडणी आहा ती आमकां कशी लावपाची आनी आमच्या जिवितांत ते भाशेन कशे भाशेन वावर करपाचें तें कळटा. हें इतलें टिचींग ब्रदर इतलो तें शिकयतालो, पूण म्हाका तें उगडापें जावंक नासलें. पूण आतां जें कितें ब्रदर शिकयता आमकां उगडास जाता, अरे हेंच करून येयल्यात मरे आमी, ताका लागून हे भाशेन जालें. नाल्यार आमकां कितें फकत आमचेंच, म्हजो बुडकुलो भरलो, म्हाका सासणाचें जिवीत मेवलें. पूण सामारितान वचतरी बुडकुलो सोडटा आनी लॉजेक सांपडलेल्या आपल्याच गांवांत वाड्यांत वेता आनी दुसऱ्यांक सांगता, सोडवोंडार यो पळोवया. Praise God. Now, in a broken state like this, the journey was not easy, right? And with all these things happening, how I asked him, please start reading the Word of God. How there were offers coming for him, and he was so confused, and how the Word of God led him to go. Just share about that. जसो हांव कुवेट सान सोडून गेलो आनी जसो हांव ब्रदर जॉन्सनाक मेवलो, म्हाका तरेतरेचे मनीस म्हाका कामाक आपोवपाक लागले. पूण हांव शांत आसलो, म्हाका टेन्शन नासलें, कित्याक म्हाका कितें मेवलें, जें कितें हांव सोदतालो तें मेवलें. जेन्ना तुका तूं जरूय तर तूं जेजूचें उतर स्वत मानता तेन्ना कितें मेवता पयलें? शांती आनी
संतोष. सो म्हाका शांती आनी संतोष मेवल्लो. म्हजी तकली खंयच आनी चिंतूंक वचोंक नासली तुजेशी पयशे नात, तुजे बायले भुरग्यांचें कितें जातलें तें सगळें शट डावन जालो तो मिटर. तो मिक्सर तुमी पयला कुजनात मिक्सर आसता न्हू, तो कहो फास्ट घुंवता ते भाशेन पयलें घुंवतालें. पयशे करूंक जाय, पयशे करूंक जाय, पयशे तुमचे अशें जावचें ना तें इतलो फास्ट मिटर. सो तो मिटर जो घुंवतालो तो जेन्ना हें देवाचें उतर हांवें स्वत मारलें तो मिटर थांबलो. तो हय आनी कोण कोण येवंक लागले आनी जसो म्हाका हांव चिंतूंक पडलो एक मनीस म्हाका तिसरे फावटी सांगोंक येयलो की बाबा आपूण बॉम्बे कंपनी ओपन कोत्ता, थिंगा म्हाका तूं जायो, तुका हांव तो म्हज्यो गरजोच सारको पावयतालो. म्हाका जाय आसलें फ्लॅट, तो म्हणटा हांव तुका फ्लॅट दितां. म्हाका जाय आसली गाडी, तो म्हणटा तुका हांव गाडी दितां. हांवें सांगूंक ना ताका म्हाका कितें जाय तें, पूण जें कितें जाय तें म्हाका सांगता तो आपूण तुका बरो पगार दिता आनी तूं म्हज्या कंपनीक कामाक स्टार्ट कर. तर म्हाका भितरल्यान दिसता अरे शी मागणें म्हजें पावलें, म्हाका म्हजें काम मेवलें, म्हाका आनी खंय वचपाक नाका, म्हजें जालें काम. सो हांव येता आनी ब्रदराक फोन करता, ब्रदर मातशा जालें दिसता काम म्हजें. तिसरे फावटी मरे तोच मनीस येता म्हाका. हांव ताका ना म्हणटालो, आतां तिसरे फावटी परतून येयला सांगो कितें तुका काम आहा, तुका फ्लॅट आहा, तुका गाडी आहा, बरो पगार आहा, कितें करूं जॉयन जावं न्हू म्हणून चाललें. तर ब्रदरान म्हणलें हांव सांगता तें तूं आयकतलो. हांवें म्हणलें वय तूं न्हू मनशाक म्हणटा ती संवय आसता, जरी तर कसल्याय प्रश्नाक जबाब जायो तो मनीस एकल्याकूच विचारिना तो प्रश्न हें सांगता तें सारकें काय म्हूण. तो म्हणटा समार 10 जाणांक विचारता. हांव तर आतां चिंतूंक गेलो जाल्यार हांव 20 जाणांक विचारपाचो मनीस, कित्याक म्हाका 20 दोतोरांशी हांव गेलां म्हज्या दुयेंसाक लागून. सो म्हजी कॅपेसिटी सदांच हाय आसली त्रास वाडोवपाची, समजलें न्हू. तर तो म्हणटा 10 जाणांक पूण एक मनीस विचारता हें कोत्ता तें हांव सारकें, तुका कितें दिसता, तुका कितें दिसता. आनी ते 10 जाण म्हणटा तुका 10 भाशेची जबाब दितले आनी तुजें कितें जातलें तूं कुफुसांवाक सांपडटलो. सो हांवें तर तुका कितें सांगलें, तूं थाऱ्यार उरचो ना, तूं परतून दुसऱ्या ब्रदराशी वेतलो आनी कोणाशी वेतलो आनी हें तुजी सायकल चालू उरतली. हांव तुका म्हणटा तूं पयत पुस्तक वाचता न्हू. हांवें म्हणलें वय वाचता. कितलो वगतसो वाचता? 10 मिनटां पूण वाचता, कित्याक हांव सेमिनारींत आहलो. 10 मिनटां पूण आमी वाचूंकूच जाय बायबल. तो म्हणूंक लागलो 15 मिनटां कोत्ता. हांवें म्हणलें वय. अर्दें वर कोत्ता वाचूंक. हांवें म्हणलें वय. 1 वर करूंक जातलें? हांवें म्हणलें वय जातलें, कित्याक हांव बेकार आहा न्ही रे. पूण हो आनी म्हाका घालता हें घालिना कितें म्हणटा तें हें कितें म्हणटा तें बार्गेनींग कोत्ता तें पावणीशी हो म्हाका घालता. आमकां पयलीं पावणी घालताले. 1 वर करूंक जातलें? म्हणलें वय जातलें. करीत राव रे, वाचीत राव रे म्हणटा. जसो जितलो तूं वाचता न्हू तूं देवाच्या उतरांत भितर रिगतलो आनी तुका देवाचो ताळो आयकोंक येतलो. जरी तर तूं मनशाच्या जिवितांत प्रश्न घालीत तेंचो ताळो तुका घालतले. देव तुका तुजेशी उलयतलो जेन्ना तूं देवाशी उलयता तेन्ना कोत्तलो तूं. हांवें म्हणलें वय म्हाका हें बरें लागलें. नाजाल्यार म्हजी ती स्टोरी परतून एका तेका उलोवपाची. त्या दिसा सावन हांव लागलो वाचूंक. तेच राती हांवें कॉमेस केलें बायबल वाचपाक. जसो वाचता जेनेसीसान वाचूंक लागलो. वाचता रातचो कितल्यांक 2 3 न्हिदता, परतून सकाळीं उठ्ठा परतून वाचता. जसो कितें वेळ मेवता वाचूंक लागलां. हे भाशेन दर राती सारको सेगीत हांव वाचूंक बसतालो. म्हजी जेन्ना ब्रदराक मेवलें अकस्मात म्हजी बायल दुसरे फावटी प्रेग्नंट आहा म्हूण कळलें. एका मेवोन बेकार आहलोलो होरो एका मेवलो म्हणटकूच तें जालें. आनी बायल म्हजी रातची न्हिदोन आसली, बसून आसताली, कित्याक प्रेग्नंट आहा अकस्मात तिका टॉयलेटीन वचोंक पडटा म्हूण ती बसून आसताली आनी हांवूय बसून वाचतालो. जसो अकस्मात वाचता देड जाल्लें म्हाका मेवलें हेंच हियर ओ इज्रायल. वाचता अकस्मात बेश्टें मॅसेज येयली ना ती म्हाका. वाचता थोडे पेज उक्ती कोत्तात आनी मॅसेज मेवता न्हू. आनी जुदासानूय तेंच केलें. तेणें वचोन जीव दिलो आनी मागीर मनीस वचोन थोडो जीव दिता. ते भाशेन करूंक ना. हांव पयले सुरवातेक सावन वाचूंक लागलो आनी म्हाका कांयच सजमो नासलें हांव. पूण हिंगा पावतकच म्हाका कितें तरी सजमलें. हियर ओ इज्रायल द लॉर्ड आवर गॉड इज वन लॉर्ड. इज्रायल म्हणल्यार देवाचे विचून काडलेली परजा. हांवूय म्हणल्यार ऑलरेडी म्हणल्यार एक देवान विचून काडलो देवाचो पूत. अशें म्हाका दिसलें. आनी हांवें म्हणलें द लॉर्ड आवर गॉड इज वन लॉर्ड.
अँड दाव शाल्ट लव द लॉर्ड दाय गॉड विथ ऑल दाय हार्ट. म्हणजे सगळ्या काळजांतान देवाचो मोग कर. विथ ऑल दाय सोल, सगळ्या मनांत सान. अँड विथ ऑल दाय मायट, सगळे कापस्तादीन देवाचो मोग कर. अँड दीज वर्ड्स वीच आय कमांड दी दीस डे शाल बी इन दाय हार्ट. जें तुका हांव कितें सांगता तें तुज्या काळजांत घाल. हांव कितें सगळे लोक कितें सांगता तें काळजांत गेलो नासलो. म्हज्या कामाचेर जें कितें प्रॉब्लेम आसलें तें म्हज्या काळजांत आसलें. हिंगा देव म्हणटा हांव कितें सांगता तें तुज्या काळजांत घाल. अँड दाव शाल टीच देम डिलिजंटली अनटू दाय चिल्ड्रन. हांव कितें तुका सांगता तें तुज्या भुरग्यांक शिकय. अँड शाल टॉक ऑफ देम वेन दाव सीट. बसता तेन्ना देवान कितें सांगलां तें उलय. तुज्या घरांत चलोन भोंवता तेन्ना वाटेरूय कोणूय मेवलो जाल्यार देवान कितें सांगलां तें उलय. जेन्ना तूं न्हिदता तेन्ना देवान कितें सांगलां तेंच उलय. आनी जेन्ना तूं उठ्ठा तेन्नाय देवान कितें सांगलां तेंच उलय. अँड दाव शाल बायंड देम. आनी देवान कितें सांगलां, देवान कितें सांगलां तें तुज्या हातीचेर बांद. म्हणजे आमी मास्कोती घालतात न्हू भांगाराच्यो, हिंगा जायना चडशें. बॉम्बे चडशें भांगार बीन आहाय ते घालताय भांगाराचे. भांगाराच्यो हें घालता ते भाशेन तुज्या हातीचेर घाल. आनी दे शाल बी एज फ्रंटलेट बिटवीन दाय. तुज्या दोळ्या मुखार देवाचें उतर दवर. म्हज्या दोळ्या मुखार दिनार आहले. म्हज्या बायलेच्या दोळ्या मुखार पोतून पोतून दिनार येताले हिंग सांगलें म्हणटरी. सो तो म्हणटा, देव म्हणटा कितें म्हजीं उतरां तुज्या दोळ्या मुखार दवर. नाय. अँड दाव शाल रायट देम अपॉन द पोस्ट ऑफ दाय हावस. घरांच्या भायल्यान बरयल्लें आसा न्हू, हिंगा शालोम म्हूण बरयल्लें आहा पळय. थोड्यांचें बरयल्लें क्रायस्ट इज द हेड ऑफ द हावस म्हूण घरांचेर भायल्यान. थोड्यांचें बरयल्लें आसता डॉग्स बिवेअर ऑफ डॉग्स. हे भाशेन जायते तुज्या घराचेर म्हणटा देवान कितें सांगलां तें बरय. आनी तुज्या गेटीचेरूय तेंच घाल. नो परमिशन विदाउट एडमिशन. नो एडमिशन विदाउट परमिशन. सो सो आमी गेटीचेर जें कितें बरयल्लें आसता तें देवाच्या उतरा प्रमाणे ना. देव म्हणटा हांवें कितें सांगलां तें तुज्या देराचेर, तें तुज्या घराचेर, तें तुज्या हातीचेर, तें तुज्या दोळ्या मुखार. And it shall be when the Lord thy God shall have brought thee into the land which he swore unto thy fathers. आनी अशें जातलें जेन्ना देव तुका तुज्या बसायलोल्या देसांत हाडटलो. जो तुका अब्राहम, आयजाक आनी जॅकॉब टू गिव दी ग्रेट एंड गुडली सिटीज. कितें करतलो? जें तुका देवान बसायलां तें तुका हांव दितलो. म्हणजे आपणेच तुका बसायलां. कोणाक बसायलोलें तें? अब्राहमाक, आयजाकाक बसायलोलें तें हांव तुका दितलो म्हणटा. कितें दितलो? गुडली सिटीज. बरीं शारां. बरीं म्हणत बरीं शारां वीच दाव बिल्डस नॉट. तुवें बांदूंक नात. ओके. हावजीस सो रा चड फास्ट नाका. हें वाचलें कितें? गुडली सिटीज. आनी कितें? अरे घरां भरलोलीं तुवें बरोवंक नात. आतां घरां कोण बोत्ता? घरां आमी बोत्तात वय वना. कित्याक ताका लागून तर पयशे जाय वय वना. आनी हो म्हणटा घरां भरलोलीं जीं तुवें बरोवंक नात. अरे आब्बा म्हणटा हांव हावजी फ्लो गुड वेल्स डिग्ड. अरे बांयो कोण मारतात? हें घेयला प्लॉट घेयलो म्हणटा बांय कोण मारता? हो म्हणटा बांयोय मारलोल्यो आसतल्यो तुवें मारलोल्यो न्हू. मागीर अरे घरां फाटल्यान परोस कोत्ता कोणूय वय वना. तो म्हणटा परोस आसतलो थिंगा तुवें बांदलोलो न्हूय. सो तूं तें घेतलो सगळें आनी धादूस बरीत जातलो. हांव कुवेट कित्याक लागलो? हय कित्याक लागून येयल्लो हांव? धादोस बरीत जावपाकूच तर हांव कुवेट येयल्लो. पूण हिंगा आतां बेकार आहा तेन्ना देव सांगता म्हाका हांवूय तुका धादोस बरीत करूंक सोदतां. कितें करूंक जाय? फकत ह्यो वस्तू करूंक जाय. जें कितें हांव तुका सांगतां तेजेर तुवें नियाळ करूंक जाय दीस आनी रात. तें तुज्या हातीचेर, तें तुज्या देराचेर, तें तुज्या गेटीचेर, तें तुज्या दोळ्या मुखार, तें तुज्या काळजान, तें तुज्या भुरग्यां सोबें करूंक जाय. हिंगा मागीर म्हणटा देन बी वेर. वाचात. सो कितें म्हणटा? हुंयसान हाडला म्हणटा म्हाका
सो हांव हूंय आसलो इजिप्ताक आसलो म्हज्या कोंतान म्हज्यान तुम कोणाच्यान म्हणपाक जाता घोडये कुवेट म्हूण घोडये पातोक घोडये म्हजो गोर्व घोडये म्हजें शाणेपण हांव चड जाणां सो इजिप्त तरे तरेचें जावपा जाता आनी इजिप्त म्हाका कुवेटूय जावपा जाता घोडये तुमकां इजिप्त कुवेट न्हू कित्याक तुमचें घोडये बरें चलता आसतलें सजमल न्हू सो डिपेंड्स ऑन वॉट इज इजिप्त फॉर मी बट म्हाका हें म्हजी इनसेक्युरिटी वॉज माय इजिप्त म्हजी पावर्टी वॉज माय इजिप्त ऑल दॅट वॉज सो तुका उगडास दवर आं तें विसरो नाका देवाक जाणें तुका भायर हाडला खुंयसान इजिप्तांतलो फ्रॉम द जिंगा तूं बानपासांत आहलो जेंगा तुका शांती नासली तर हें वाचलें की ना हांव सारको इतलो हुशाल जालो हांव म्हणटा इतलें केल्यार इतलें मेवता कितें करूंक जाय दिमी घालूंक नाका फुलां घालूंक नाका वाती घालूंक नाका कितें म्हणटा देव देव म्हणटा जें कितें हांव तुका सांगता तें तुज्या काळजांत सांबाळ यू वॉन्ट टू नो अगेन रायट इट डावन गो होम एंड फायंड आउट वॉट गॉड कॅन गीव वॉट कुवेट कॅन गीव एंड वॉट गॉड कॅन गीव what Kuwait can give and you can enjoy and what God can give and you can enjoy. हें वाचलें आनी आगो उठ गो तें प्रेग्नंट उठ गो म्हळ्यार तें उठलें आनी पळय मुगो वाच हिंगा बरयलें आहा मुगो देव आमकां सगळें दिवपाक रेडी आहा फकत आमी देवान कितें सांगता तेंच करूंक जाय आनी ताका वाचून दाखयलें पळय मुगो घरां भरलोलीं बांयो मारलोल्यो सगळें हें झाडां पडां सगळें माड बीड सगळें आसतालें घरां हें सगळें आहा मुगो फकत कितें करूंक जाय देवाचें उतरा प्रमाणें चलोंक जाय कांयच करपाची गरज विजा नाका कांय नाका तेणें पळयलें आनी वण्टीक पळोवंक लागलें वण्टीक घडयाळ हाडलें घडयाळार 1.5 वर जाल्लें म्हाका पळयलो दोळे बंद केले आनी पोत्तून न्हिदलें पूण म्हजें धान मन हूंय आहलें तेज्या स्वभावाचेर काय देवाच्या स्वभावाचेर सो म्हाका पडोंक ना हांवें आयजून विचारूंक ना तेणें कितें चिंतलां तें मेवतात उलयतात आमी पूण आयजून विचारना तूं कितें चिंत्तालें गो त्या दिसा म्हूण कित्याक म्हाका पडोंक ना तें कितें चिंत्ता तें म्हाका पडटा देव कितें चिंत्ता तें म्हाका पडटा देवान म्हजे पासत कितें केलां तें आनी हें अकस्मात हांव ब्रदराक सांगूंक लागलो की ब्रदर हांव गोंया वयता ब्रदर म्हणपा गोंया वयता कित्याक रे बायबल क्लासी चलतात बॉम्बे तूं बेकार तूं गोंया कित्याक वयता आनी म्हाका आनीक एक स्क्रिप्चर मेवल्लें थिंगा द वेल्थ ऑफ द विकेड शॅल बी गिवन टू द रायटियस जे कोण खोटे मनीस आहात तांची गिरेस्काय देव नितिवंतांक दिता नितिवंत म्हळ्यार जो कोण देवाचें उतर पाळटा तांकां दिता हालेलुया आनी हें जें वाचलें आनी ब्रदराक सांगलें ब्रदर आमच्या गोंयच्या प्रायेंचेर आय एम फ्रॉम एक्चुली राया शिरोडा वी डोंट हॅव अ बीच बट म्हाका एकलो कोण तरी मेवलो जो बिचार रावतालो दर्याचेर रावतालो मोरजे सायडीन आनी तेणें म्हजे तकलेंत घातलें गोवा ट्युरिजम चलता जायतें कितें करूंक जाता आनी पळय जेन्ना कोणूय उतरूय शिकयता तेन्ना आनी कोणूय कितें शिकयतलो सो हांव मातशें तितूंक हें जालो आनी पयशेय जाय आहले न्हू टेम्पररी कितें तरी करूंक जाय न्हू सो हांवें ब्रदराक सांगलें ब्रदर हांव गोंया वयतां तो म्हणपाक कित्याक म्हणलें थिंगा दर्याचेर जायते फॉरेनर येतात जायतो लोक येता ते म्हणटा थिंगा देवाचें उतर म्हाका म्हणटा कितें जे अनितीचे पयशे आहात ते नितिवंतांक दितलो हांव जर देवाचें उतर वाचूंक लागलो हांव देवाचो नितिवंत जातलो आनी हें सगलें जें कितें हें जिवीत वायट जिवीत जिवंक येतात ते पयशे आमकां मेवतले आनी हे भाशेन आमचें जिवीत तयार जातलें अशें म्हूण हांव सांगलो आनी ताका हांव गोंयांत गेलो मागीर Yeah, I will keep on going and going. Praise God. I'll This take this them. journey looks to be like a fairy tale. A person will say, "This is foolishness."